अंदू आमचें कॅज्यू फेस्टिवल, गोवा कॅज्यू फेस्ट 2025, ह्या वर्सा आमचे सीझन 3. 3 वर्सां जालीं आमच्या कॅज्यू फेस्टिवलाक आनी ह्या वर्सा आतां एप्रील म्हयन्याचे 25, 26 आनी 27 एप्रिलाक सुरू जावपा आसा आनी आमी सगळीं उत्सुकेन वाट पळयता कॅज्यू फेस्टिवलाची. सध्या तरी आमची जो एडवर्टीजमेंट आसा, जी म्हायती आसा अबाउट the festival, फालच्यान सुरू जातली. एकच आमचो पोस्ट आयिल्लो आसा, पण ताजे नंतर आमकां खूब इन्क्वायरीज आयिल्ल्यो की बाबा, अंदू कितें कितें नवें घडपा आसा कॅज्यू फेस्टिवलाक. सो सांगपाचें म्हणल्यार, आमची जी अंदूची टॅगलायन आसा सीझन 3, ती आमची आमी म्हणटात बिगर, बेटर अँड प्लस आमी म्हणटा एक्सप्लोर, एम्पावर आनी एनरीच. ही आमची टॅगलायन अंदूची. एक्सप्लोर म्हणल्यार कित्याक, तुमी कॅज्यू फेस्टिवला येवन सगळे पळोवचें की बाबा, थंय आमी कितें कितें वेगळें केलां. म्हणजे काजूच्या पदार्थाचे, काजू फ्रूट कशें यूज करपाक जाता तें इन फॉर्म ऑफ लिकर की फॉर्म ऑफ फ्रूट, तो मुट्टो आनी नट, ताजो कसो उपयोग जाता आनी वेगळे वेगळे फार्मराक कशे बेनिफीट जाता, म्हणून आमी एम्पावर म्हणटात. म्हणजे आमचे कॅज्यू फेस्टिवलाचो हांवें म्हज्या पयल्या वर्साक म्हणिल्लें की I dedicate this festival to the farmers and to the self help group. हे फेस्टिवल करपाचो एकूच मुद्दो की आमचे पळय जे गोंय राज्याचें हें सुंदरशें फ्रूट आसा, काजू फ्रूट, पयलीं म्हणटाले ताका पुअर मॅन्स फूड म्हणटाले, पण तो आतां कोण ते म्हणपाक शकना, कित्याक आमी म्हण आमकां खबर आसा, कॅज्यू नट जो आसा गोंयचो, तो वर्ल्ड फेमस आसा. पण ताका आतां वायट दिसता पळोवपाक की मिक्स जाल्ले आसा नट्स. एक्च्युली गोवन पळय कॅज्यू नट आसा, ताजी टेस्टच वेगळी आसता, पण आतां इतलें मिश्रण जाला, दुसऱ्या स्टेट्साचे कॅज्यू मिक्स जाल्ले आसा, दुसऱ्या देशाचे कॅज्यू मिक्स जावन खूब कडेन महाराष्ट्राचे कॅज्यू गोवन कॅज्यू ब्रँडाच्या निमतान विकपाक पळयता. म्हणून आमी म्हणटा की हे सगळे जावचे न्हय म्हणून आमी एम्पावर करपाक, सशक्त करपाक सोदतात आमचे महिलांक, आमचे सेल्फ हेल्प ग्रुपांक आनी आमचे जे फार्मर आसा, कॅज्यू फार्मरांक. तांकां आमी जेन्ना सुरू केला आमचे जीएफडीसी, आमचे गोवा फॉरेस्ट कॉर्पोरेशनान, ह्या 3 वर्साच्या काळान आमी 460 हेक्टर्स आमी प्लांटेशन्स आमचे रिज्युविनेट केले आनी प्लांटेशन, नवी प्लांटेशनां सुरू केली बा हे करपाक. म्हणल्यार आनी एक 2-3 वर्सांक आमकां फूल नवे आनी एक्स्ट्रा काजू मेळपाक लागतले आमचे प्लांटेशन रिज्युविनेट जावन. आमी म्हणटात एक्सप्लोर आनी एम्पावर आनी एनरीच. एनरीच कित्याक, थंय येवन जो तुमकां एक्सपिरियन्स वेगळो वेगळो मेळटलो, जो काजू फेणी कशी करतात, काजूचे वेगळे वेगळे पदार्थ कशे करतात, थंय आमची टेक्निकल सेशन्स आसतली. म्हणटकच तुमी जेन्ना घरा वतली तेन्ना तुमी कितली सगळी नॉलेज घेवन वो एक्सपिरियन्स घेवन कितली एनरीच जातली. सो आमचे टेक्निकल तिनूय दिसाचे टेक्निकल सेशन्स आसतले, वेगळे वेगळे पॅनल्स आसतले, वेगळे वेगळे टेक्निकल एक्सपर्ट्स वेगळे वेगळे टॉपिकाचेर उलयतले. ते आमचे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट जावनी की वेरियस ग्राफ्टिंग टेक्निक्स ऑफ काजू, की वेरियस हे काजूचे आमचे जे नट्स आसा ते कशे गोवन कॅज्यू म्हणून कशे विकपाचे आनी कशे ते पॉलिसी आमी फॉर्म करपाक जाय, ती केन्ना जातली. आतां जीआय टॅग थोड्याच दिसांनी आमचो जो मुट्टो ऑलरेडी फेणीक जीआय टॅग जाल्ले आसा, जो आमचो तो नट आसा ताका जीआय टॅग ऑलमोस्ट म्हाका दिसता एक म्हयन्या भितर थोडेच लास्ट फेजीर उरला तो. आनी आमचो जेन्ना नट जीआय टॅग जातलो तेन्ना कोण गोवा कॅज्यू म्हणून तो आपूण विकपाक शकपाना, कित्याक गोवा कॅज्यूक एक वेगळोच एक दर्जा मेळटली आनी एक्सपोर्ट करपाक, दुसऱ्या दुसऱ्या देशांनी धाडपाक ताजो प्रायस वाडटलो. म्हणटकच आमचो मुद्दो एकूच की डायरेक्ट बेनिफीट आमच्या फार्मराक आनी सेल्फ हेल्प ग्रुप पळय जे वेगळ्या वेगळ्या फार्मांनी, वेगळ्या वेगळ्या शेतांनी काम करतात, तांचे रेनां आसा, तांकां डायरेक्ट हाजो फायदो जावपा जाय म्हणून हे कॅज्यू फेस्टिवल करपाचो मुद्दो. थंय आमी फूड स्टॉल्स आसा, 50 वयर फूड स्टॉल आसा, वेगळे वेगळे एंटरटेनमेंट आसा, from local top bands to national level artist will be performing like every year at the Goa Cashew Festival. आनी मागता प्रत्येक नागरिका कडेन आमी आमचे गोंय राज्याचे आनी आमचे भारताचे की डेफिनेटली 25, 26, 27 एप्रिलाक तुमी मुद्दम जावन आमचे पणजे आमचे डीबी बांदोडकर ग्रावंडाचेर तुमी येवचे आनी अ, अ, आमचे जे कितें ज्या तरेन ह्या 2 वर्सांक कॅज्यू फेस्टिवल जाला, हे थर्ड सीझन कशें बिगर आनी बेटर आसतलें, तुमी स्वता येवन तुमच्या दोळ्यांनी पळोवचें आनी आमकां प्रोत्साहन दिवचें. आमकां तुमचो पाठिंबो जाय आनी promote this Cashew Festival. For the sake of our cashew farmers, for the sake of our self help groups, तांकां फुडें काडपा खातीर, आमचे फार्मरां फुडें काडपा खातीर, आमचे फ्रुटाक एक वेगळी, आमचे कॅज्यू फ्रूट आनी कॅज्यू नटाक, फेणी डिस्टिलर्स आनी कॅज्यू प्रोसेसराक एक वेगळो तांचो बिझनेस वाडपा खातीर, आमचो कॅज्यू फ्रुटाक एक वेगळी दर्जा दिवपा खातीर गोंय राज्यान नॅशनल लेवल आनी इंटरनॅशनल लेवला खातीर तुमी सगल्यांनी येवचे आनी आमचे हात आनी बलकट करचे, आमचे सरकाराचे हात आनी बलकट करचे आनी तुमचे आयडियाज आनी जे तुमचे कितें विचार आसा ते आमचे कडेन शेअर करचे. आमची जी पेज आसा, ऑफिशियल पेज कॅज्यू फेस्टिवलाची, तांचेर तुमी तर तुमकां कितें तरी आयडियाज आसा आनी कितें विचार आसा, तांचेर आमचे बरोबर शेअर करचे म्हणून मागता. And we will see you soon on the 25th, 26, 27 April at Goa Fest, Goa Cashew Fest season 3. देव बरें करूं तुमकां. आतां तुमी पळयात, अनसिजनल रेन, बाकीचो जो कितें रॉट लागता, कितें इन्सेक्ट, कितें जे कितें इन्सेक्ट्स खराब करता झाडाक, ते पेस्टिसायड्स आनी ते आमी फार्मराक ताजेर एक सांगपाक शकता, बाबा तुजी देखरेख कशी करची, तुमची रेणाची कशें, ताका वीड्स बी जाता ते कशें साफ करचे टायमली, तांकां कितें सारें जाय, कितें जाय, कशें प्लांटेशन साफ करून दवरचें, हें आमी तांकां सांगपाक शकता. पण जे अनसिजनल रेन जाता ते तुमकां खबर आसा, देशभर राज नॅशनल अँड इंटरनॅशनल लेवलाचेर क्लायमेट चेंजाचो कितें फरक जाता तो. कोणे सडनली फेब्रुवारीन पावस पडपाक लागता, डिसेंबरान पावस पडपाक लागला, हें पयलीं केन्ना जायनासलें. बट क्लायमेट चेंजा खातीर आतां हें मदीं मदीं जावपाक लागलां. आमी फक्त देवा कडेन मागचें की प्रत्येकान आपलें पर्यावरण तर राखपाक जाय, आपली सैम राखपाक जाय, जाल्यार जें कितें पळय डेव्हलपमेंट जो आसा तो रेग्युलर डेव्हलपमेंट सारको करून, आपली सैम राखून, आपलें पर्यावरण राखून, एनवायरमेंट राखून, आमचो जो कोस्टल बेल्ट आसा तो बरो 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 आमचो राखून, फॉरेस्ट जी आसा आमची बरी राखून, आमची एनवायरमेंट राखून आमी फुडें सरपाक जाय. प्रत्येकान जेन्ना प्रत्येक मनीस एक प्रत्येक मनशाक ते एक भावना जातली की आपणे आपलो सैम राखपाक जाय म्हणून, हें जें कितें क्लायमेट चेंज वयर सकयल जाता ती हळू हळू करून कमी जावपाक लागतली आनी तोच एक उपाय आमचे काजूचे प्रोडक्शन सेफगार्ड करपाक. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.